आयज टायम येयला खरेंच गोंयांक दिल्लीकारांच्या पार्टे पासून आनी ह्या दिल्लीकारा पासून मुक्त करपाचो. हांव as a president, party president, आमी लोकांक सांगपा हांव लोकांक सांगपाक सोदता की गेलीं 7 वर्सां कंटिन्युअस गोंयकारांचे जे विशय आसा, स्पेशली जमनीचो आनी आयडेंटिटीचो, हो विशय आरजी घेवन चलत आसा. ह्याय फुडें आरजी तो घेवन वयतली. सो तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता, स्पेशली ह्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे जे कार्यकर्ते आसतले तेंच्याय कडेन मागता की तुमकां जर गोंय साल्वार करपाचें कशें दिसता, खुबश्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीन बरो बरो कोण ना कोण आसतलोच, कार्यकर्तो आसतलोच. कित्याक कार्यकर्ता केन्नाय भाशणाचेर इमोशनल जाता, नाजाल्यार पार्टी तांकां सांगता की आमी भाशणां येतात, लिडर येतात, तांकां गजाली सांगतात आनी तांकां दिसता की हे खरेंच वाचयतले म्हणून. हांव सगळ्या लिडरां कडेन माग सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन तेंच्या मागता की जांकां कोणाक दिसता गोंय वाचोवपाचें कशें, दिल्लीकारा पासून गोंय मुक्त करचें म्हणून, जाल्यार तेंच्यांनी आरजीची आतां मेंबरशीप चालू जातली रोखडीच. सो त्या मेंबरशिपान तुमी जॉयन जावचें आरजी आनी ही चळवळ फुडें व्हरची.